मिडियाक हांव सांगूंक सोदतां, गोंय राज्यांत सनातन राज्य आनी सनातन धर्म स्थापन करपाचें काम आमच्या मतदारसंघांतल्यान आमी आयच्यान सुरू करता आनी वक्फ बिल जे आसा ताका पूर्णपणे पाठिंबो आमचो आसतलो आनी म्हाका खुशी जाता ती बिल आयज आमच्या पार्लमेंटान ते पास जाता आनी मागता आयज आमचे मदीं आमचे अध्यक्ष आयिल्ले आसा त्यांनी आमकां मार्गदर्शन करचें। हांव म्हाजें भाशण सोंपयतां। देव बरें करूं। काल विश्वजीत राणेन भाशणान सांगलें की आपूण सनातन राज्य स्थापन करतलो आनी हे स्थापन करपाक सुरवात आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान करतलो। पूण विश्वजीत राणेक हांव विचारता, हें सांगपाक तुका होणा कित्याक वचचें पडलें? वाळपय म्युनिसिपालिटीन घे मरे मिटींग, वाळपय म्युनिसिपालिटीन मिटींग घे आनी सांग की आपूण सनातन धर्माची राज्य स्थापनेची सुरवात करता। तुज्या वाळपय म्युनिसिपालिटींतल्यानूच कर। तुजे वाळपय म्युनिसिपालिटीन जे मेजॉरिटी पळय मुस्लीम आसा, जांगेर इतली वर्सां तूं ईदाक खीर बिरयानी खावपाक वता, अंदूच वचून आसतलो। तूं गांवांनी चवथीक कोणागेर वचनासतलो पूण ईदाक खीर खावपाक वचपाक चुकयनाशिल्लो। तो मनीस आमकां धर्माचें सांगतलो? तुका आतां एज आसतली एखादी 55-56, ह्या एजीचेर तुका सनातन धर्माचें महत्व कळपाक लागलें? आमकां जन्मताच खबर आसा आमकां हिंदू धर्माचो गर्व आसा। आमकां खबर आसा आमच्या हिंदू धर्मान आमी कशें सनातनाचें स्थापना करपाक जाय, सनातन धर्म कसो सांबाळपाक जाय। तूं पळय ही करता ही डोंगीपणां ही सगळ्यांक खबर आसा। कित्याक करतात तेंय खबर आसा, तुजे बीजेपी पार्टेकूय खबर आसा, तुज्या लोकांकूय खबर आसा आनी दुसरी कित्याक म्हळ्यार तुका स्वताकूय खबर आसा। बरो पॅन्ट काडून तूं पजामा आनी बंडी घाली म्हणून सनातन धर्म न्ही, शिवाजीचे पुतळे उबारले म्हणूनय सनातन धर्म न्ही। शिवाजी सारको मनीस जावपाक तुजे हातूनच ना। शिवाजी सारको मनीस महाराज तो, ताका देवाचें स्थान दिलां ताच्या कर्मांनी। तुजी कर्म पळय तूं हांगा आज अख्खे गोंयान तुवें TCPचे सगळे हातून लँड कन्वर्जन करून गोंय काबार केलें आनी तूं आज वाळपय सोडून होणा मिटिंगेक सनातन धर्माचें सांगता। तूं आमकां सनातन धर्म शिकयतलो? तूं कितें म्हणटा की आपूण BJPन गेलो म्हणटकीर प्युअर जालो? तुजे भितरचे तुवें खाला फर्स्ट सेरलेक खाला किंवा दूध पिलां तें सुद्दां आमचे काँग्रेसीचे आसतलें।